लोकांनी येऊन आमचे घर मोडले सगळे उजो लायले वाशी असले सामान सगळे मोडून उडवले म्हणजे आम्ही थंय रावतली अशी जे आमचे थंय वाडी जातली लोक चढ जातलो मागीर शिक्षणान कितें जातलें अशें ते तेंच्यांनी कितें चिंतलें तें काय आमकां खबर ना तुमकां म्हणजे खूप पेनफुल दिसता की थोडी ती चायल्ड मॅरेज आसा लग्न जाता अशें बेगीन लग्न जाता हे सगळें जाता दोतरा कडेन गेल्या उपरांत त्रास जातलो आपणाक शिकान फुडें व्हडले जावं म्हणून सांगता मागीर आपला आपूण घरा बरें सापडटलें म्हणून सांगता तुमी शिका म्हणून मागीर फुडें नोकरी अशें सापडटली म्हणून सांगता तरी फुडें शिकल्यार तें तरी फुडें कितें करतलें आनी तेणी सोडलें आनी तेणी लग्न जालें चेडवांनी शिकपाक जाय अशें दिसता हय आम्हाला बरं दिसता शिकवलं हिसाब दिसता पण आता भर काय काय त्यात आता देवाक खबर खरें सांगचें म्हणल्यार आमी केन्ना तशें पळोवंक जायना ती बाबा अशी आमी एक सगळीं मनशां आनी जशी ती भुरगीं तशी आमी भुरगीं आपल्या भितरूच रावल्ल्या कारणान दुसरो समाज खंय पावला तेंच्या मदीं समरसताय जायना इन्क्लुजन जायना आनी ताका लागूनूय डेव्हलपमेंट थोडें जायना आमी खरें म्हणटा भुरगो भायर गेलो काय सुदारता अशें म्हणटा तशी ती कम्युनिटी भायर अजून फुटोंक ना